टायमींग हो 8 ते 4 पर्यंत करता म्हणटा पळय तो म्हाका तरी दिसना हो टायमींग सारको ना कसो. कित्याक आतां भुरगे जेन्ना इस्कॉलान वयता सकाळचे तेन्ना तांकां आतां रिसेसाक तुमी हे दिता टिफीन दितात पळय इस्कॉलांच्यान. तो टिफिनाचो पयलीं तुमचो तालमील सारको ना. लोकांची कितलेशीच कंप्लेनी येता की बाबा हितूर हें मेळ्ळें तें मेळ्ळें म्हणून. आनी तेतूर आतां तुमी हो 4 पर्यंत वाडयतले आनी तुमी म्हणटले तांकां जेवण दितात म्हणटा पळय हो कितपत सारको आहा. हितून आतां तुमी जेवण दितले म्हणटा तितून जेवण तुमी कितें दितले भुरग्यांक तें स्पेसिफाय करूंक जाय न्ही. कित्याक सगळेच भुरगे नुस्तें खातात हें खातात तशें ना. प्रत्येकाची चॉयस वेगवेगळी आसता. तेन्ना तुमी स्पेसिफाय करूंक जाय की प्रत्येक इस्कॉलांच्यान तुमी आपूण पेरंट्सांची मिटींग घेवंक जाय प्रत्येक हेजें की बाबा तुमचो भुरगो कशें कितें हेजेर तुमी सारकें तुमी हें करतल्यात तालमील दितल्यात जाल्यार तुमी फुडें सरोंक जाय न्ही. कित्याक आतां जे तुमी दितात पळय तेजेर लोक अक्षरशा आड्डी मारतात की हेंच खाल्लें तुमच्या इस्कॉलांतल्यान आनी आमच्या भुरग्यांक प्रॉब्लेम जालो हें जालो म्हणून. तेन्ना तेजेर तुमी पयलो तोडगो काडूंक जाय की लायली काडली जीब आनी लायली ताळ्याक तसलें उपकारना तें. कित्याक एड्युकेशनाक सगळ्यात धाकटे भुरग्यांचे सगळें तुमी हें करूंक जाय खरें चिंतूंक जाय. आतां तुमी म्हणटात आतां तुमी जेन्ना तुमी भुरगीं पास आवट जातात पळय तेन्ना तुमी तश्यो नोकऱ्यो दवरल्या त्यो बाबडे डिग्री घेवन हेवटेन तेवटेन भोंवतात. थोडे आजुनूय लोकांच्या घरांनी आनी तो म्हणटा आपूण हें जावन म्हणटा कांय फायदो ना. तशें तुमी करा मरे कितें हो एड्युकेशनाक तुमी हें करतात पळय. आतां आमी शिकल्यान कितले आतां कितले भुरगे बाबडे तेंचेर केन्नाच सरकारान खंयच्याच सरकारान असो एड्युकेशनाचो हे घेवंक नाहलो विशय. हो आतां हो सरकार आतां प्रमोद सावंत हे घेता बस आतां डिसिजन घेतला तुमी खंयच्या बेजिकार घेता डिसिजन हो. आतां तुमी पयलीं पब्लिकांक पेरंट्सांची मिटींग घ्या ऑल ओवर मिटींग घ्या जशें तुमी जाहीर सभा घेतात पळय तशी जाहीर सभा घ्या पेरंट्साची सगळ्या इस्कॉलांची आनी तितूर तुमी तोडगो काडा मरे. पेरंट्सांचें कितें आहा तें सोल्युशन विचारा तांकां तेंचो मान्यता घ्या. तुमी काडटाना सांगता डायरेक्ट 4 पर्यंत हे पर्यंत कितें आतां पळय आतां 1:30 भुरगे सुट्टात थोडे 1:45 सुट्टात. थोडो पेरंट्स कितें करता एडजस्ट करता म्हाजो हो जेवणाचो टायम तेन्ना हांव म्हणटा मातसो तो चेड्याक म्हाज्या सोडटलो आनी घरा कडेन 2 गोटे कितें खातलो परत कामाक वयतलो. आनी 4 जेन्ना सोडटा म्हणटा पळय तेन्ना तो 4 पेरंट्स कसो येतलो ऑफिसांच्यान. आमी मांड बंद करून येवं शकता पूण ऑफिसांच्यान जो येतलो पळय कोणा कडेन कामाक आसा तो कसो पावतलो भुरग्याक हाडूंक 4 तेणें कितें करपाचें. तुमी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता ती. आतां बाजरांतान कोण येता पळय तो बाबडो घरा पावतलो तरी ताका लेट जातली. ताका थंयसर मागीर गाडयेंतल्यान बशींतल्यान देंवपाक ताका पेरंट्स थंयसर आसूंक जाय तो मेळचो ना ताका. कित्याक तो ऑलरेडी कामाक आसतलो पूण तेजी आवय म्हण आनी कोण भयण वयतली थंय काम. पूण हेजेर तुमी पयलो विचार करूंक जाय. तुमी सांगता 4 हें घ्या अरे विचार करा पयलीं प्रोसिजर सारको घेयात तुमी आनी मागीर तुमी मान्यता दियात न्ही. पयलोच तुमी मान्यता दिता लोकांक हितून घ्या मरे कॉन्फिडन्सान घ्या तुमी पेरंट्सांक कॉन्फिडन्सान घ्या. तुमच्या तुमी थरयतात बसतना न्ही तशें जायना. तेन्ना हेजेर म्हाजो तरी सांगता की सरकारान हेजेर परत फेरविचार करचो आनी पेरंट्साची एक कंप्लीट हेजी नॉर्थाक आनी सावथाची मेळून मिटींग घेवची आनी तेजेर कितें तें तोडगो काडचो. थँक्यू.